कोयर एकठांय करपा खातीर सरकारान नेमिल्ल्या कंत्राटदारांचेर जीपीएस यंत्रणेवरवीं नदर दवरतले. देखून पंचायतींनी आपापल्या वाठारांतलो कोयर अशाच कंत्राटदाराक दिवचो अशी सुचोवणी मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी केल्या. पंचायत राज दिसा निमतान बुधवारा आयोजित केल्ल्या पंचायत संमेलनात ते उलयताले. या वेळार पंचायत मंत्री माविन गुदिनो, संचालक महादेव आरोंदेकर आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. कोयराची समस्या राज्यांत व्हड प्रमाणात वाडत आसा. ही समस्या पयस करप गरजेचे आनी ताचे खातीर पंचायतींनी फुडाकार घेवप गरजेचे आसा. पंचायती खातीर उद्देगीक वाठारांतल्या हॉटेलांनी आनी कंपनींनी आपलो कोयर फकत सरकारान नेमिल्ल्या कंत्राटदाराक दिवचो. आतां सावन अशा कंत्राटदारांचेर जीपीएस यंत्रणेवरवीं नियंत्रण दवरतले. संबंधीत कंत्राटदार कोयर कसो एकठांय करतात, खंय व्हरतात हाचेर बारीक नदर दवरतले अशें मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंतान सांगले. आम्ही वेस्ट मॅनेजमेंटाच्या बाबतीत आमच्याकडे एम्पॅनल्ड लिस्टेड कॉन्ट्रॅक्टर्स आसात. त्याच कॉन्ट्रॅक्टरांकडे तुम्ही एग्रीमेंट करपाक जाय, तांकांच काम करपाक लावपाक जाय. कित्याक हांव परत सांगता, आमी जर एम्पॅनल्ड कॉन्ट्रॅक्टरांकडे काम केलें ना जाल्यार तो आमकां ताका ट्रॅक करपाक जावचो ना. हाज्या फुडें आमच्या सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंटाच्या ऑफिसांतल्यान प्रत्येक कॉन्ट्रॅक्टराक आमी ट्रॅक करतले. इन शॉर्ट इट इज थ्रू द जीपीएस सिस्टम म्हटल्यार जाता. तो कोयर तेणे आयज कितलो किलो कलेक्ट केलो, तो आयज खंय उडयता, तेणी पॅकींग खंय केलें हाज्या सयत नॉट तुमचेच बट इन्क्लुडींग द आयडीसी आनी इन्क्लुडींग द हॉटेलर्स. म्हणजे हाज्या फुडें कोणाकूच तो कोयर आयडीसींतलो आनी हॉटेलांतलो हाडून आमच्या गांवांत उडोवपाक मेळचो ना. म्हणून तो हॉटेलांतलो कोयर सुद्दां जो कलेक्ट करता तो हाडून एक्झॅक्टली म्हणजे आमच्या वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांटाचेर दिता काय ना, तुमच्या MRF शेडीत तो येता काय ना, तो बेलिंग पॅकिंग जावन परत आसा तसो तो इंडस्ट्रीत वता काय ना, हे ट्रॅक जे आसा पळय न्ही हाज्या फुडें वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन करपाचें आसा. म्हणून तुमचो कॉन्ट्रॅक्टर जो आसा हो एम्पॅनल्ड कॉन्ट्रॅक्टर आसप गरजेचें आसा. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही.